आयच्या वाचपांतल्या देवाच्या उतराचेर आदारून आमी खुशी ह्या उतराचेर नियाळुया. आयच्या पयल्या वाचपांत इसायास प्रवादी देवाचें उतर कशें देवाची खुशी पाळटा आनी देवान फॉर्मायलां तें शांती पावयता तें सांगता. जशें पावस आनी बरफ दोतोरेचेर पडटा आनी निर्फळ जावन वचना बगर जमीन शिंपता आनी पीक जायशी कोत्ता, तशेंच देवाचें उतर देवाची खुशी केल्या बगर रावना. शुभ वर्तमानांत जेजू प्रार्थना करूंक शिकयता. आमच्या प्रार्थनांत मुखी मागणें म्हणल्यार आमी मागतां देवाचें राज ह्या संवसारांत येवंक आनी ताची खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावंक. हातूंतल्यान आमकां समजणी मेळटा देवाची खुशी कितली म्हत्वाची ती. स्वर्ग आनी संवसार देवान रचलो आनी ताका देवान मांडावळ घाल्या. देवाचे खुशे प्रमाणें संवसार चलना जाल्यार सगळीच दुस्पट जातली. आमी खुशी ह्या उतराचेर नियाळ केला. सदांच देवाची खुशी आमच्या जिवितांत पयल्या वयल्या जाग्यार दवरूंक निचेव करुया. देव आमचो बरवंसो निराशी जाल्ल्यांक नव्या बळान आनी नवे दिशेन चलयता. आमकां जिवितांत आदार मेळचे खातीर आपलो आत्मो आमकां फावो केल्लो आसा. आमी आमची पावलां आडकोळी मदें फुडें मारूंक आपले काकळुतीन आमकां पाठयता. हे देवाचें उदारपण आमी अणभवतले जाल्यार ताचे शिकवणेक आमी पाळो दिवंक गरज आनी ताच्यो शिकवण्यो आमी वेव्हारांत घालतले जाल्यार कांय गूण आसूंक आमकां गरजेचे. जो मनीस खालतो जाता तो मनीस आपल्या जिवितांत दुसऱ्यांची गरज ओळखून घेता. देवाची कृपा आमी अणभवतले जाल्यार देवाची गरज आमच्या जिवितांत आमी ओळखून घेवंक गरज. आमी खुशाल आसता तेन्ना देवाक मागणें करूंक सोंपें, पूण निराशीपणाचे वाटेर चलता तेन्ना देवा सवें थीरपण सांबाळूंक अवघड. एजेकियल प्रवाद्याच्या उल्याक इस्रायल पोरसां खालतिकायेन कान दिता आनी हे खालतिकायेक लागून देवाची काकळुती अणभवंक पावता. तर आमच्या पातकी जिविताक पाट वळोवन उजवाडाची भुरगीं जावंक आनी ल्हानबिकायेंतल्यान देवाचो मोग आनी काकळूत आमच्या जिवितांत आमी अणभवता ती दुसऱ्यांक दिवंक आमकां आदार ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया.